Nuve MLA Wilfred Disa on Sunday said that Golden Jubilee funds given to Betalbati Panchayat 10 years ago still remain unutilized. The Panchayat was being asked to return the funds by Panchayat Minister and Panchayat Director as they were not used, he said. But now that issue has been settled as the funds have been used to extend the Panchayat Ghar. Nuve MLA Wilfred Disa laid the foundation stone for the extension work of Betalbati Panchayat Ghar. The first floor of Panchayat building would be extended by utilizing Golden Jubilee funds. Wilfred and Father Pascual Afonso unveiled the plaque. जेन्ना वो आमकां गोल्डन जुबली फंड पंचायतांक येयल्लो 10 लाख 10 वर्सां फाटीं तो जायत्यो पंचायतांनी यूज केलो आनी जायत्यो कोण नासतना उरल्यो आनी आमचे कसले कारणाक लागून बेतालबाती पंचायताक हो फंड यूज करनासतना उरलो आनी जायतो तांचेर प्रेशर येयलो डायरेक्टरालो वो पंचायत मिनिस्टराक सांग डिपार्टमेंटाक सांग हो फंड रिफंड करपाक तांकां म्हाका दिसता सेक्रेटरीक जायती वॉर्निंगां दिवंक पडली हो फंड रिफंड कर म्हूण पूण लास्टाक हो फंड आमी तितले एक पंचायताक परतो फायल मूव करून यूज करतले म्हणून हें एक म्हजें सपन आसलें एक पंचायताचें घर हें बेगीन पयलो प्रपोजल घालपाक आनी जेन्ना ही पंचायत निवडून आयली आमचे सरपंच पस्तांच आनी सातसाण तेंचेय पयलो प्रपोजल हो आसलो आमकां कसलीं कामां उरल्या आतां आमकां पयली पंचायत जाय म्हूण तेन्ना हो प्रपोजल आमी फॉवर्ड केलो आनी आमकां जायते त्रास पडले हे फंड आमकां परते दिवपाक आमचे मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे आर्ट एंड कल्चर हेणें ते 10 लाख दिल्ले आसले तो म्हणून लागलो आमकां एक लेटर कर आपण ते फंड तुमकां परते दिता म्हूण आमी एक लेटर केली डायरेक्टराक एका आमच्या मिनिस्टराक आनी हे ते फंड तेणें आमकां परते दिले आनी म्हाका दिसता 13 lakhs कितें अंडर पंचायत फंड हे घालून आमचे हे कामाचे सुरवात चालू जाल्या. आयच्या दिसाक आमचो चीफ गेस्ट आसलेलो आमचो मंत्री आर्ट एंड कल्चर गोविंद गावडे पूण अकस्मात ताका दिल्लीक वचचें पडलें तुमी आयकलां आसतलें पेपराचेर वाचलां आसतलें पूण ताका येवंक जालें ना ताका आमी केली 3 वाजता कित्याक 10 lakhs गोल्डन जुबली ग्रांट्स आमी ह्या पंचायता खातीर उजार करपाचे आहा पूण तो टायम पिरियड लॅप्स जालो आनीक उपरांत आमी रिक्वेस्ट केली आमच्या ह्या मिनिस्टराक डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर फॉर हँडलिंग दीस गोल्डन जुबली ग्रांट्स ताका रिक्वेस्ट केली आनी ताणें रोखडोच दीस कारणासतना आपल्या डायरेक्टराक मिस्टर पिलनकराक ताणें डायरेक्ट केली की आमकां टायम पिरियड एक्सटेंड करपाक पंचायत मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केली आमकां हे फायनान्शियल एप्रुवल वा एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल बेगीनूच दिवचो म्हूण आनी ताणें डायरेक्टर ऑफ पंचायत अजीत पंचवडकर हाका रिक्वेस्ट केली आनी ही आमची थोडी फायल आमची एप्रूव जालेली आसा. Our reporter Sandeep Twankar in Betalbati.